आता हे बॅगाचे इतले कंप्लीट केला पयशे सामके कवर केला इतले. आता हेका हे सायडीन हे लायला पळय ते कशें करता ते दाखयता हांगा. आता हांवें हांगा 4 मोती घेतले आनी गांठ मारले. आनी आतां हो इतलो दोरो लांब सोडपा जाय. मागीर ते बॅगाक जॉयन जावपा पयलो बेल्ट तयार करता हो. परत 3 घेता. पळय आतां 3 घेतले म्हणल्यार हो एक आसा म्हणल्यार हो चवथो. मातशें टर्न करपाचें. परत हांगा हे परत 3 करपाचे. हो एक आसता हांगा हो एक आसा. 3 घेवन सगळें करत वचपाचें. 3 एड करून हांवें इतले करून घेतला आनी आतां मदलो कलरान वायट घालतलें. आतां 1 2 3 मदीं घेतला हांवें. हो अशें सेम मेथड फक्त मदलो कलर चेंज केला. अशेंच करून हे 3 पार्ट करतले आनी मागीर फुडें असोच परत ग्रीन कंटिन्यू करतले. मदीं हे 3 कडेन वायट घालतले. अशेंच आतां दाखयला पळय तशेंच. इतलो हो करून घेतला आख्खो टोटल. आतां हो हांगा एड करता पळय कसो घालपाचो. आतां हांगा हांवें हो एक घेतला आनी हांगासर 2 कॉमन आसा ते असो भायर काडले. आनी आतां परत 5चोच रावंड करपाचो मागीरचे 4 आनी आतां 1 घेता. आतां आनी 1 घेतला हांवें हो आनी परत हांगा सूय काडटा. हो 5चो 1 2 आनी हे 3 वयर घेतले आनी परत हांगा हाडला आतां. हो एके सायडीन घट जालो पळय. आतां हो सकयल व्हरून खंय तरी अशी गांठ मारतली अशी हाडून जावन पट करता सूय. आतां हांगा गांठ मारतलो. गांठ मारता तें कसलेंच हें परत हें करपा जायना. आतां हे सायडीन पळय हांगा 1 घेतला हांवें असो आनी हांगासान भायर काडटले आनी हांगा 1 परत जावन जॉयन करतले हांगा दाखयलो पळय तसोच. आतां हांवें हांगा 1 घेतला आनी हांगासर हे हांगा पळय 2 हेतून पास केला. एंडाक आमकां 5चें हें करपा जाय पळय. आतां परत 1 घेवपाचो. परत 1 घेतला हांवें सूय. हे दोनांतल्यान भायर काडला. 1 घेतला आनी हांगा बाकीचो आमचो 4चो चौकोन आसलो आतां हो 5चो एंडाक. हो आनी हो 5चो जालो हो. दोनी टोटल परत पास केला हांगा हांवें आनी आतां हें घट करपाचो. सकयल व्हरून घट्ट करपाचें हें आनी हांगासर ते व्हरून गांठ मारपाचें. गांठ मारला थंय तोडप ना. अशें कांय तरी व्हरून मागीर
ही अशी तयार जाल्या पळय. आता परत दोरो घालून घेतला आनी हांगा हें केलां हांवें. आतां हांगासून असो काडलो तसोच रावंड करपाचो आमकां. हांगा आतां हांवें 3 ग्रीन घेतले आनी 1 वायट घेतला. हे हांगासर फुडें व्हरपाचें हांगाच्यान. पळय 1, 2, 3 तर हांव आतां पयलो वायट घेवपा जाय आनी मागीर ग्रीन. आतां पयलो वायट घेतलो हांवें आनी मागीर 2 टोटल 3 हांगा 4 घेतिल्ले आनी हांगासर ह्या सायडीक वायट येवपा जाय. हांगा वयर काडला पळय. आतां पळय सुय हांगा मदीं हाडल्या हांवें हितून. 4 ग्रीन घेतले. परत वयर काडला. परत 4 घेतले हांगा आनी परत आतां सगळे परत हांगासर वयर काडपाचे. क्लोज जावपा परत. परत 4 अशें 4 करून क्लोज करपाचें. सगळ्याक 4 घेवन हांगा 4 करून एड केले हांवें पळय सगळे. आतां हांगासर 2 केले मागीर 4. रिकामें दवरपा जाल्यार घालपाक ना जाल्यार घालिना जाल्यार जाता. हांगा मातशें वायट घातलो म्हणटूच बरें दिसता म्हूण केलां. बंद करपाचें बॅगाचें. अशें सगळ्याक हांगा मदीं आसात तितल्याकूय वायट घालून घेता हांव मदीं. हांगा सगळ्यांनी मदीं हांवें वायट घालून घेतल्या आनी हांगा हे शूजाक लायता तशें केलां. फिक्स केलां हांगा. ओपन करपाचें
जाय जाल्यार ती पर्स घालपाची हांगा, जाय जाल्यार ही अशी पर्स घालपाची, बंद करपाचें हांगा. पर्स ना जाल्यार बेठीच होल्ड करपाची. तुमकां आवडली कशें म्हाजो व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. हितून तुमकां तुमचे हेअर पिन्स, मागीर गोल्डन कितें तुमचें पॅकेट आसा, कार्ड बी, क्रेडीट कार्ड, डेबीट कार्ड सगळें मस्त अशें. प्लीज म्हज्या चॅनल लायक करा, शेअर करा आनी व्हिडिओ पळयल्या बद्दल तुमचो थँक्यू.